सरपंच आमचे सेक्रेटरी म्हणजे आमचे तसेच एक्स डिपार्टमेंटाचे शैलेश आणि आमचे डेप्युटी ॲडव्होकेट साहेब हांगा हजर आशिल्ले आमचे रणन माटी बेला नायक आणि तशीच आमची सरपंच बायल हांगा हजर आशिल्ले सगळे पंगडा आणि सगळे गव्हर्नमेंट पहिले म्हणजे आमचे मातशे आमी डेलिगेटाक आयज तीन प्रोग्राम आसले म्हाका पयलो तेन्ना मातशे डिले जाले मागीर आमी टायमार करपी आनी टायमार प्रोग्राम सुरू करपी तर पूण हांवें तेंकां विचारले जे बसल्या तेंकां च्या बी दिली सगळ्यांक च्या बी दिले बरें जाता मागीर आनी आयज ते आमचे सगळे जे आसा आयले सगळे वेवस्थेकेन जे आसा ते बरे एक बदलले तेन्ना आमचे पत्रकार जे हांगा आसा तूं भोंवपी लागलो बरें म्हणजे आतां आमच्या सेक्रेटरी बाबड्यांनी संजिता सगळी सविस्तर म्हायती दिल्ली आसा कंज्युमराचो रायट कितें आनी कंज्युमर खंय वचूंक शकता कंज्युमर रायट जे आसा कितें करता ते कंपनी आमचे येवपाक जाय आनी त्या प्रमाणे हांगासर आमचे हांगासर बॅटमॅन जे आसा हांगासर तेजे इन्चार्ज आनी ते कंप्लेन कोणें दिली की बाबा हे बोगस हे करता जावं बी हे कमी दिता जावं म्हाल व्हरपाक दिना जावं कितें आतां सांगले प्रमाणे बॉक्स दिता बॉक्साचे तशें ते जाता म्हणजे वेट कमी दिता लोकांक हें म्हणून जाता थोडे गोंयचे काजून भायले काजून तेकाय हे विकता लोकांक गोंयचे काजून आनी थंय गेले जाल्यार लोकांक भायर वयतले लोकांक कळटा एक टेस्ट करप ना आमच्या म्हणजे आमचें नांव खराब जाता आमचें गोंयचें नांव खराब जाता आनी सगळ्यो काजू बियो काजूची जी पॅकेटां कलंगूट आनी कशें विशेश्वराची जावं पणजी हे लोकांक दिता म्हणजे हे गोंयची काजू आमच्यो आनी भायल्यान हाडलेल्यो भायल्यांच्यो काजू आमकां हे पॅक करता हाडटा आनी विकता तेजे भाशेन आमी लक्ष दवरपाची गरज की तशें जावपाक जायना की आमचें नांव गोंयचें नांव पेटा जाता आनी गोंयचें नांव खराब मागीर आमची काजू बऱ्यो काजू आनी ते भायल्या जाल्यार बरां करून आसता म्हणटकच आमी तेजे कडक मातशें रावपाक जाय ते आमी सगळें तशें तेजें पळोवपाक जाय आनी आतां सांगल्या बरोबरे इवन जर लायटीचे सगळे बिलास मदीं आतां सगळे भायली आमची समजता तशेंच आतां हांगासर आमचे लायटीचे हेर आसा म्हणून ते आमकां सांगली हांगासर लायट आमकां जे आसा बरी आसा पूण लायट बराबर आमकां आतां आनीकय देव वाडटा जवळ जवळ आयज सगळे लायटीचे परत देवूय जाता गोवमेंटान जवळ जाल्यार 1600 कोटीची सद्या लायटीची केबल बी जावपाचें काम आसा गोंयभर चालू आसा म्हणजे फुडें फुडें आमची लायटी जी आसा जे आमकां जी जाता किंवां आमकां पावसांत झाडां म्हणटा आनी लायट वयताली ते प्रॉब्लम जावपाक जाय म्हणजे हें आमकां तशें तशी काळजी घेता सरकार आमची सरकार सगळे केंद्र सरकार आनी स्टेट हे दोनी कडल्यान आमची काळजी घेता ताका लागून आमकां एक सगळे तशी मेळटा आनी आयज उत्तर आसा सगळे तरेचे आमकां गोंय सगळी मदत सेंट्रली गोवमेंट करता आनी आयज आमकां आतां म्हाका बावीस तारखेक येतली ब्रिजाचे इनोग्रेशन जावपाचें हांगा कुट्टाळे थंय आतां एक तरी गव्हर्मेंट हॉटेल दिवपाचें आनी वेगवेगळे तरेचे डेवलपमेंट गोंयान जाता हे जशें आमकां रेवन्यू जो वाडपाक जाय आनी मायनींग बंद जाले ते एक प्रॉब्लम जाता पूण त्या वेळार आमी लोकांनी बी समजूंक जाय की आमकां रेवन्यू जो आसा जो कसलोय टॅक्स जे आसा हे निमाणे टॅक्स हे जे आसा आमी लोकां कडेन घेता जावं हावस टॅक्स कितले टॅक्स टॅक्स हावस टॅक्स घेता पंचायत पंचायतीचे टॅक्स ते निवळ नितळसाण दिता मागीर आमी मुन्सिपाल्टी घेता जो सरकार घेता टॅक्स इवन हे सरकार सगळे लोक वचून असेंब्ली बसूंक शकना विधानसभेक बसूंक शकना म्हणून आमकां एलेक्टेड धाडटा जशें पंचायत धाडटा जिल्ला धाडटा तशें आमकां असेंब्ली धाडटा आनी ते लोकांचे पयशे येतात त्या लोकांचे कशे पावचे डेवलपमेंट जाले लोकांक विकासाच्या लोकांक कशें पावचे लोकां पर्यंत हें काम हें आमचें काम आसता म्हणजे सगळ्यांचें काम आसता सरकारी अधिकाऱ्यांचें काम आसता हें लोकां पर्यंत पावपाक जाय लोकांक हें हें करपाक जाय हेतूंत कसलेच हें ना सगळे जे लोक जे आसा कंज्युमर जे आसा तेंकां
खंडारक आसता पण हे सगळे जशे आम्ही पळोवपाक जाय लोकांक बेनिफीट किदें जातले आनी ते बेनिफीट गोवर्मेंटान दिवपाक जाय आमचे वटेन आमी सगळे तशे प्रयत्न करतात. आमची फाटी बेश्टी कॉल जालो की प्लास्टीक तांदूळ त्या प्लास्टीक तांदूळ प्लास्टीक तांदूळ म्हारग जाता आशिल्ले प्लास्टीक तांदूळ जर तुमचे कितें आसता आमचे ते कशे रायस ते फोर्टिफायड रायस फोर्टिफायड रायस हे आमी करिना फोर्टिफायड रायस दिल्ली दिल्ली ते हे तांदळाचे पीठ करून ताका विटामीन घालून परते ते रायस करता ते मातशे केन्ना उरता म्हणटेर कोणा खातीर करता चल काही गरीब लोकांक ते विटामीन मेळना तेतून विटामीन मेळचे म्हणजे गोवर्मेंट म्हणजे हे आसा म्हणजे लोकांक गरीब लोकांक तितून विटामीन जाय मेहनत करता त्रास काडटा तो काम करता अशे लोकांक ते जाय म्हणटा तेन्ना ते फोर्टिफायड रायस गोवर्मेंट म्हणून केल्ले आसा ती पोतीस सगळे जे आसा आमचे कडेन येतात आनी आमी त्या लोकांक दितात आमचे आमी दिनात आमी सोसायटी सोसायटी हे आनी फुडें बी आमी पोसता फुडें फुडें जातलें की प्रत्येक घरांनी वचून पावपाचे जे गरीब लोक आसा जावं एस टी एस सी कोण आसा तेंकां पावपाचे फुडें जातलें हे सुद्दां आमी लोकांची काळजी घेतली लोकांक फुडें घरांत पर्यंत पर्यंत पावचें सगळे अशी म्हणून हे आमी सगळ्यांनी तुम्ही आम्ही अवेअरनेस म्हणजे जागृताय जावपाक जाय सगळ्यांची राय कितें हे कितें कमी जे आसा ते आतां सिंगल सांगले बॉक्साचे बॉक्सा पेपर आनी कितें सगळे तशें अशी वेगळी तशी आसता इवन बाजारांत फोन रिक्ता आनी रिक्त तशें वचून पळोवपाक जाय म्हणून हें सगळे तशें इवन आतां सगळे तशें बॉक्सां आसता बॉक्सां जनरेट आसता कमी जे आसता मारतात वेगळो मारतात हे सगळे आमी पळोवपाक जाय तुमचो रायट लोकांचो रायट वर सगळे लोकांक हें कंज्युमर प्रोटेक्शन एक्ट प्रमाणे तुमकां रायट दिल्लो आसा प्रमाणे रायट वा रायटार झगडपाचे प्रत्येकाचे कर्तव्य आसा आनी कितें आसलें जाल्यार आमचे हे आसा हे जे शिव सप्लाय आसा जावं कंज्युमर प्रोटेक्शन एक्ट आसा बाकीचे तेजी लोकांक समजले ते सगळ्यांनी तेजी नोंद घेवची आनीक मातशें म्हाका उशीर जालो आमचें तीन फंक्शन आशिल्लीं पयलू हें म्हाका दिसता मागीर थारलें पयलू आमचीं तीन फंक्शनां आशिल्लीं कॉलेजीची कॉलेज बेडाची कॉलेजीची आनी आर्टी गॅलरी आशिल्ली ताका लागून दुसरें म्हाका लेट जालो आनी ताका लागून मागीर बसचें पडलें पूण मागीर हांवें विचारलें पांचशें घेतल्या हय चार वेळ वस्तू घेतल्या हय म्हाका जेवणा वेवस्था आसा न म्हणून सगळ्यांक देव बरें धन्यवाद.